मोगाच्या आसरेट वीक्षकांनो जेजू क्रिस्ता नावान जेजून म्हाका आपणलें ह्या कार्यक्रमान तुका स्वागत मागता. मोगाच्या फाटल्या सबार पदावन आसरे टीव्हीन जेजून म्हाका आपणला हे कार्यक्रम पळोवन आसात. जायत्यांचे तुमी साक्ष आयकल्या कितें कशें तांच्या जिवितांत देवान आपणलें खंयच्या रितीन तांचें जिवीत आसलें आनी ह्या वेळार कशें तांचें जिवीत चलतें आसा हें हांव फाटल्या दिसांनी पळोवन आसात. मोगाच्या आयच्या दिसा आमच्या मदें भयण प्लेवी आसा. तांकां आसरेटी तर्फेन मागीर आमच्या विक्षकां तर्फेन हांव तिका स्वागत मागता. प्लेवी बाय तुका स्वागत. प्लेवी आमच्या मदें अशें आमकां संतोशाची गजाल जावन आसा कित्याक म्हळ्यार आमच्या कोंकणी लोकांक आमी कोंकणींत एक जेजून म्हाका आपणलें आमी प्रोग्राम दिते आसा. कित्याक हे आसरे टीव्हीन जायती कन्नड प्रोग्रामां चलती आसा. तरी की हो एक अवकाश आमकां देवान करून दिला. प्लेवी बाय तुमी खंयच्या गांवची? म्हजो गांव उद्यावर पित्रोडी. उद्यावर उडपींत उद्यावर पित्रोडी. मरे उद्यावर भितर आसा न्ही? भितर आसा. कितले जाणां भुरगीं तुमी? आमी 6 जाणां भुरगीं. 2 जाण चेडके 4 जाणां चेडवां. 2 जाण चेडके 4 जाण चेडवां. तुमचे पप्पा मम्मी आसात की? पापा मम्मी सरल्यांत. तुमच्या भुरग्यांक कितल्या नंबर तुमचे? हांव निमाणी जावन आसा. म्हजे व्हडली आसा 5 जाणां आसात. सगळ्यांक काजर जालां गे? वय सगळ्यांक काजर जालां. म्हळ्यार तुमचे ल्हान भुरगेपणाचें जिवीत तुमी जल्मले थंयच उद्यावर? वय उद्यावर पित्रोडीत जल्मले. शिकाप आनी पित्रोडी कन्नड मिडियम इस्कॉलांत जाल्लें. हय थंय आमच्या घरा लागींच इस्कॉल आहलें. हायस्कूलय थंयच जालें पित्रोडी आनी एलिमेंटरी पित्रोडींत लागींच जाल्लें. म्हळ्यार तुमी ल्हान प्रायर आसतना कांय घरांत कस दुबळी काय आसलें गे? दुबळीकाय म्हळ्यार हांव जल्मल्या उपरांत तितले हे म्हाका कश्ट म्हणून कांय कळना. म्हज्या भावांक आनी पयले कश्ट आहले. तेन्ना म्हज्या पप्पाक हॉटेलांनी आशिल्लें. वय आनी बरो व्यार आनी पुरो जातालो. हॉटेल दवर नासलो? इंत पित्रोडींत. वय आमचे म्हळ्यार दर्या सायड घर आहलें. त्याचे मोगरांची पुरा च्या पियोंक आनी म्हज्या पप्पाच्या हॉटेलाकच येतलीं. वय सकाळीं फुडें पुरो हॉटेलाक म्हणजे माय पुरा हें करन आसली. म्हजो भाऊ भयणी पुरा हेल्प करतली. फॅमिली हॉटेल चलोवन हॉटेल चलोवन आसली. घरांत सगळें रेडी करून वचचें थंयच रेडी करतले? थंय हॉटेलांत थंयच हें करनासलें. मागीर हांव जल्मल्या उपरांत मागीर आनी एक जागो काणी गेलो. त्या हॉटेलाचे इशीन जागो काणी गेलो. ताजे उपरांत आमी इशीन आयल्या. म्हाका हॉटेलाचे ते पुरो कश्ट म्हाका मेळोना. हांवें पळोवंक की ना हें करूंकूय वचना. हांव ल्हान आसतना मागीर ते हॉटेलांनी पुरो मागीर सोडलें. मागीर दुसरें हें करनासलो. म्हळ्यार आतां हॉटेल सोडल्यार दुसरें कांय व्यस्त आशिल्ली की म्हळ्यार कांय बेसाय तुमकां? बेसाय आशिल्लो आमकां. म्हळ्यार दुसरो जागो काणी गेल्या उपरांत माड आशिल्ले. बेसाय गादे पुरो आमी घोळटेल्या. हांव त्या टायमार हांव ल्हान आशिल्लें. वय तशें दुबळी कांय नासली? नासले. रेडे आशिल्ले. वय बेसाय आशिल्ले. म्हजो भाऊ आशिल्लो. म्हजो पप्पा कामाचे जण बरो आहले. कश्ट कांय ना. जिवान कश्ट कांय नासले. सांगात म्हणून काम करून येयलें तुमी सांगात आसलें बरें नासलें न्ही? कांय जेवणा खाणाचें कांय उणें पण तुमकां कांय नासलें? कांय नासलें. आमी बेसाय करतले आनी हें बरो इकतलें. तांदूळ घरांत करतले आमी. घरांत काळ आसलो कित्याक म्हळ्यार त्या टायमार मिल्लां बारी उणी आशिल्लीं. घराच मुसलांनी काडून तांदूळ करचो आसलो. हय अरे तो एक काळ. आतां मात सगळ्यान मिल्लां जाल्यात बेसाय म्हणून जालो. आतां मिल्लां आसात बातोर दिल्ल्या कुडले आमकां कुडले तांदूळ दितात. ते आतांची नवे हें आसा. जावं दी. प्लेवी बाई तुमच्या कितल्या वर्सां प्रायर तुमकां काजार जालें? म्हाका 23 वर्सां जाताना काजार जालें. 23 वर्सां जाताना काजार जालें. तुमी कितले क्लास म्हणून शिकल्यात? हांव 10वी क्लास मातशें शिकलें. म्हळ्यार 10वेंत आसतना म्हजे बापूय शिकारलो. ताका सायड गेली. प्रेशर हाय जावन तो आंतो आहलो बेड्डार आहलो. मागीर म्हजी माय शुगर पेशंट. तिकाय मागीर काम करूंक आनी जायनासलें. म्हज्या भयण्यांक पुरो काजार जाल्लें. तशें कोणी घरांत ते दळा कोणी करतली नासली.
तशें म्हजें एज्युकेशन तें 10th स्टॉप जालें 2 सब्जेक्टीन हांव फेल जालें ताजे उपरांत म्हाका मुखार एज्युकेशन मुखार व्हरूंक जावना थंय स्टॉप एज्युकेशन मुखार जावना त्या उपरांत फेल जाले पण घरात असल्यात घरात आसलें टायलरिंग केलें टायलरिंग केलें वय टायलरिंग केलें आनी मागीर घरात काम करन हें करनासलें टायलरिंगाची शिकल्यात तेंगे वय टायलरिंग शिकलें हांव जाल्यार कांय टायलरिंगाची काम म्हणी केल्लें गे काम ना घराच येंत आमचे म्हजे ड्रेस अशें शिवता हांव आनी भायर खंय कामाक आनी वचना तुमकां आतां मरे तुमी शिकप जाल्या कुडले टायलरिंगाचे कोर्स केलो तुमकां घरा काम करता आनी बेसाय सांगात बेसाय खंयच्याच चेडो खंयचो तुमचो काजर जाल्लो म्हजो न्हवऱ्याचें घर कटपाडी कडपाडी म्हळ्यार उडपीच्या कडपाडी वय ताका एक बेसाय नाशिल्लो की बेसाय हांव म्हळ्यार आयिल्ल्या टायमार बेसाय करतलें न्ही म्हजो न्हवरो गाडी सोडटलो कली गाडी 608 म्हणून म्हळ्यार हाका बेंगलोरू हुबळी वय वय ड्रायव्हिंग लायसन्स ड्रायव्हिंग करनासलो खुद्द गाडी की न्ही भाड्याची खुद्द गाडी वय रिक्षा आसली आमकां ताका म्हळ्यार आमी भाड्याकानी दितेले वय तो घराच अशें वचोन हें काम करनासलो घरांत सुखान वाडिल्ली तुजे गांवच्या घरान कशें आशिल्लें थंय कांय कश्ट आशिल्ले की कश्ट म्हळ्यार ते सगळ्यांक आसलें तेणें एक चेडूं गांवच्या घरा गेल्या उपरांत म्हळ्यार एक रितीन कितें सांगचें म्हळ्यार मरे ल्हान आसतना आवय बापाय भाव भयणी सांगता वाडिल्लें आनी आनीक घराक गेल्ल्या कुडल्या कितें जाता तेंच्या हांगाचें वातावरण चेंज आसता न्ही ती तांच्या रितीन वाडटे आसता ते तांचे रीत आसता आमच्या घरांत आमची एक रीत आसता मागीर एक चेडूं त्या नव्या घरा गेल्ल्या कुडले तांकां होंदोवन वचचें पडटा आनी आतां कितें म्हळ्यार एका कल्चर एका कुटुंबांत एक कल्चर आसता त्या कल्चर कशें म्हळ्यार आमी एका कुटुंबाक गेल्ल्या कुडले एका चेडवान तांचे शिकाय सवय त्या खर्च्यान आमी शिकायचें म्हणून आमी करूंक गेल्या तें घालून जाता व्हडलें एक समस्या जाता देखून केदाळ एक चेडूं एका कुटुंबाक गेल्ल्या वता जाल्यार एका कुटुंबान काजार करून दिल्ल्या उपरांत त्या घरचे कशे रीत रिवाज आसा त्या ताका होंदोवन वचचें ताणें ताका होंदोवन गेल्ल्या कुडलें काळून जाता तें एक समाधान येता आनी तें दुसऱ्यांत हांव दुसऱ्यांत म्हूण सांगूंक गेल्यार तें काळून जाता तें एक गॅप येता म्हळ्यार व्यत्यास सुरू जाता भेदभाव न्ही म्हळ्यार समज एका चेडवाक कश्ट कितें म्हळ्यार न्हीद जावन एक काजराच्या चेडवाक कितें म्हळ्यार ताचें स्वंत घरा आसतना आवय बापाय सांगत आसतना म्हळ्यार ल्हान जावन वाडिल्लें तेंच आसता न्ही तें एक वातावरण दुसऱ्यांत आसता भाव भयणी आवय बापाय सांगता एकले रितीन आसता एक काजार गेल्ल्या त्या घरांत तें नवेंच घर ताका न्ही ताका त्या विशयी तांचे विशयी गुत्तू ना ती कोण कितें कशें तांचें चाल तमकण गुत्तू ना तें काळून जाता म्हणजे चेडवान तें होंदोवन गेल्यार ओके बचाव जायना जाल्यार कश्ट कित्याक म्हळ्यार तें मागीर क्लॅश सुरू जाता तें जावन मागीर घरा जावन भायर वचूंक पडटा न्ही न्हीद जावन काडलें म्हळ्यार एक चेडवान एका घरा वतना तांकां होंदोवन वचचें त्या जाल्यार मात तें कुटुंबान कितें आसता समाधान आसता एकवट आसता मोग जाता न्ही आनी तशें तुमकां कश्ट जालें तरी इल्लें पयलें तें होंदोवन वचोंक इल्लें कश्ट जालें जाल्यार हांव मोगान आसलें म्हणजे सासूमाय आसली म्हजी नणंद आसली देर आसले 2 जाण तशें तांचे ओट हांव होंदोवन म्हळ्यार मोगान हाडलें वय ताका भाव तुज्या न्हवऱ्याक कितल्यान भाव भयणी ताका 2 जाण भाऊ म्हजो न्हवरो मालगडो वय मागीर 2 जाण धाकटे भाऊ ताच्या उपरांत एक भयण आसली वय कोणाकी काजार जावन आसलें त्या दाळा 3-4 जाण भाव भयणी मग तुजो न्हवरो मालगडो तो त्याला ड्रायव्हिंग म्हळ्यार रिक्षा टेम्पो संत वेपार आनी वेव्हार करनासलो ताचे शिकप आनी ताजे शिकप 9th म्हणसर मात शिकलो तो इल्लेशें घरांत इल्लेशें ते प्रॉब्लेम जावन ताजें शिकप तें स्टॉप जाल्लें ताजे उपरांत ताणें स्वंत गाडी हें करन ड्रायव्हिंग कर पयलो अशें भायर अशें ड्रायव्हिंग करनासलो गे मागीर स्वंत गाडी घाली ताणें वय तुमकां काजर कितले भुरगीं म्हाका म्हजें काजर 92 जाल्लें वय म्हज्या 93 म्हाका एक चेरको भुरगो जालो मागीर 95 आनी एक चेडूं भुरगें जालें दोगां भुरगीं म्हाका दोगां भुरगीं आतां तांचें शिकप जावन चेरको आतां कामार पडला चेडूं आतां शिकते आसा काल शिकते आसा चेडूं BSc नर्सिंग करते आसा
भुरग्यां शिक्षण आनी हुशार आसात गे शिक्षण ते मस्त बरी आसात. मागीर तुजो न्हवऱ्याच्या विशयान म्हाका कळना म्हणजे तुजो न्हवरो हांवें आयकलें सरला म्हणून हांवें आयकलें न्हय कितलें म्हळ्यार ते तुजो न्हवरो सरतना तुजी भुरगीं कितल्या प्रायाची आशिल्लीं म्हळ्यार म्हजें काजार जालें 92 म्हजो न्हवरो 2003 सरलो. खाली आमचे 11 वर्सां कुटुंबांत 11 वर्सां मात्र बरो मोगान म्हाका पळयल मस्त मस्त मोग करतलो. काले हाडचे जाल्यार काले जाय ते पुराण दितलो म्हाका. कांय म्हाका हें करूना उणें करूना. तो सरतना म्हजें चेडूं फस्टांत आहलें चेडको फोर्थांत आहलो. वय सरतना ल्हान भुरगीं फोर्थांत एक 8-9 वर्सांचें चेडको वय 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 4-5 वर्सांचें चेडूं वय ल्हान एक 2 वर्सां तांचे डिफरन्स तितलेंच वय ल्हान भुरग्यांक कळना बापूय सरतना कालें कितें म्हळ्यार तो म्हळ्यार आतां 11 वर्सां तुमी काजरीन जिवीत तुमी काडलें म्हळ्यार 11 वर्सां सांगात मोगान तुमी आशिल्ल्यात. तूं 11 वर्सां गांवांतूच गाडी ड्रायव्हिंग करता आसलो गे ना तो थोडो एक 7-8 वर्सां तो अशें ड्रायव्हिंगार आहलो. मागीर ते गाडयेचें नाका म्हणून गाडी इकली. गाडी इकून जाल्या उपरांत ताणें शिपाचें हें करूंक मुंबय इल्लें शिकोवंक गेलो तो 1 वर्स 2 वर्स. मागीर म्हज्या देरान शिपार हें करून ताका शिपाचें काम लागयलें. शिपार आहलो 2 वर्सां शिपार काम केलें ताणें. तें ताका ते इल्लेशें तें कॅमिकलाचे एफेक्ट जावन ताका ब्रेनाक इल्लें हें जावन एफेक्ट जालें. तो एकपुटी शिपान येता आसतनांत नायजेरियांत तो शीक पडलो म्हळ्यार ते दळा कांय येनातलें ताका. आमी त्या दळात ताजें हें जालें म्हणून चिंतलें जाल्यार 2 दीस तो मतीर नातलो. ताणें आमकां इन्फॉर्म केलें अशें अशें जालें म्हणून. मागीर ताजे उपरांत तें हुशार जावन गांवांक आयल्या उपरांत बरो जालो. कांय प्रॉब्लेम नातलें. सडनली 1-5 म्हयने गांवांत बरो आहलो. पुरो काम करून आमकां तोटाचें आहलें तोटाचें काम करून पुरो काम करतलो रिक्षा सोडटलो पुरो करतलो. सडनली कालें जालें म्हणून गोत्तुना. सडनली तेजे हात पांय पुरो हें जालें. मागीर आमी मणिपाल हें केलें जाल्यार ब्रेन पुरो हें जाला म्हणून जालें. सडनली एकच वीक सडनली डेथ जालें. केमिकल एफेक्ट जावन तेजें जालें. मागीर उपरांत कितलें एकच वीक एकच सप्तो मणिपाल एकच सप्तो सडनली डेथ जालें तेजें. आतां ल्हान भुरगीं न्ही गे ल्हान भुरग्यांक सांबाळचें म्हणटना बारीक अशें कित्याक म्हळ्यार सांबाळ तांचें मुखेलें भविश्य तांकां शिकप जायचें तांकां वस्तू जायचे ते भुरग्यांचे तांचे जायते गरजो आसात न्ही. आतां तो सरतना आवय तुज्या सासूमाई सांगतात आसले गे वय हांव सासूमाई सांगतात आसलें जाल्यार मस्त म्हाका हें जालें एक सडनली एक आघात जालो म्हाका. ल्हान भुरगीं आमी कशें पळोवचें भुरग्यांक कशें शिकप दिवचें कोण आसात म्हाका कोण म्हाका मुंदारसून व्हरतात म्हज्या भुरग्यांक कोण पळयता कोण देख कालें मुखलें जिवीत कशें म्हजें. आमी चिंतलें लायफ म्हजें जालें हांव सुसायड करता. भुरग्यांक कोणीय म्हणी पळयतलीं म्हाका कोण पळयता कोण मोग करतली म्हज्या मतीन मस्त हें जालें मस्त दूख भोगलें म्हाका कोणीय ना तांणी म्हजें जिवीत जालें म्हणून. भुरग्यांक हांवें कशें पोसचें आदार कोण म्हाका म्हणून चिंतलें हांवें. तुजें आतां तूं गोवाच्या घरा आसाय तुजी घरची तुजी आवय पळय ह्या भाव भयणी तुका आशिल्लीं तांचे तुमकां कांय इल्लेशें हेल्प कांय मेळों नातलें त्या टायमार म्हळ्यार तुमचो आतां घरा आशिल्ल्या भाव भयणी आसात पळय तुका ती कशीं आसलीं तुमचेलें आसलीं इसारतलीं पुरो करतलीं हेल्प कोणी करूना. कशें आसाय कितें आसाय तितल्यान म्हळ्यार त्या दाडा बापूय सरलो म्हजो आवय आली आवय हुशार नातली तिका शुगर हें जावन पांय कट जावन ती हें जाल्ली. तशें जावन म्हजो भाऊ व्हडलो भाऊ दोग जाण भाऊ तांचो व्हडलो भाऊ आहलो गांवांतूच तो बेसायांनी घर नासलो.
मागीर एकलो भाऊ भायर आसलो जाल्यार हेल्प करतली कोणी नातली भयणी आहली जाल्यार तांचे तांकांय कुटाम आसा. वय व्हडलें भयण म्हणजे मुंबय आसलें ते दळा तांचे कुटाम मागीर एकले भयण पालाडका मागीर एकले आंबागील आसा कोणी म्हळ्यार तांच्या- तांच्या मट्टाक आसात. तांच्या अंत कोणी हेल्प करतली कोणी नातली जाल्यार ही म्हज्या म्हळ्यार म्हज्या मतींत आयलें की तें कोणी नात कोणी ना तो म्हळ्यार गो सरल्या कोडले आनी मुखार कांय वाटत वाटत नातले, वय. आतां एक कुटाम चलोवन सो गोवत सांगात ना जाल्यार न्ही ताजे मुखले आमकां म्हळ्यार सगळें एक मुखार काळोख कांयच नातल्या भशेन बगलें वय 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 त्या टायमार तुवें सुसायड करूंक वय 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 भुरगीं कोणी तरी पळयतालीं म्हाका आतां कोणी ना आनी हांव म्हजें जालें म्हणून वय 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 कांय म्हण प्रयत्न केल्ले गे प्रयत्न करूना चिंतले मात्र वय प्रयत्न करूना म्हळ्यार जाल्यार म्हजी सासू माय आसले तिणें इल्लें हें केलें म्हळ्यार भुरग्यांक इल्लेशें हेल्प केलें वय वय शिकपाक आनी हेल्प केलें मागीर त्याच टायमार हांव अशें हें आसतना म्हाका जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता मेळ्ळी हांगा शंकरपुराचे जेजू क्रिस्त सुवार्ता कशी मेळूंक कारण म्हळ्यार तूं क्रिस्तांव न्ही जल्मान क्रिस्तांव मागीर तुका सुवार्ता मेळोंक मागीर तूं सोदून गेली की या कशें तुका ती सुवार्ता मेळ्ळी सोदून वचोना म्हळ्यार स्टार्ट पयलें म्हळ्यार म्हजो घोव हुशार नातल्या टायमार कोणेंगी सांगलें पळोवन तो हांगा शंकरपुरा चर्चाक आयला बेतल चर्चाक आयला जाल्यार हांव येवन नातलें म्हजे भुरगीं येवन नातलें तो येतलो मागणें करतलो म्हाकाय ताणें कांय सांगोना कलेय सांगोना हाज्या विशयान ती म्हाका गोत नातलें मागीर तो हॉस्पिटलांत आसतना बेतल चर्चाचे प्रेयराक आयिल्लें ताजे उपरांत डेथ जालें मागीर ताजे उपरांत अशें पुरो जाल्या उपरांत हांव घरा आसतना म्हाका ते चर्चाचे भाऊ म्हाका सुवार्ता सांगूंक घरा आयिल्ले म्हणजे म्हाजे खातीर मागोवंक आनी पुरो आयिल्ले तशें ताजे उपरांत हांवें येवंक सुरू केलें म्हळ्यार बेतल सभेन जावन तुमच्या घरा आयिल्ले तुका सुवार्ता येयली की तुका बुजोवन दिवंक आयिल्ले ते म्हळ्यार मागोवंक म्हजे खातीर मागोवंक आयिल्ले मागीर ताणें मागतना अशें देवाचे उतार म्हाका हें दिलें त्या वेळार कितेंय म्हज्या मतींत चूर समाधान बगलें म्हळ्यार देवाचे उतार हांवें एक दुखाच्या टायमार एक तुका बुजवण मेळ्ळें बरें न्ही गे देवाचे उतार दितना तुज्या खातीर मागणी करतना तुका एक समाधान तुका बुजवण मेळ्ळ्या भशेन वय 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 मागीर तुका एक समज म्हाका दिसता म्हळ्यार एक देवान आपुडसो तुका वेळ आसलो गे म्हणटो जावंक न्ही गे कित्याक म्हळ्यार आतां लेपरा आकांताच्या वेळार कित्याक म्हळ्यार एका वाटेन घोव सरला दुसऱ्या वाटेन भुरगीं ल्हान म्हळ्यार चिंता मस्त आसता कित्याक म्हळ्यार मुखार कितें म्हूण सांगचें न्ही गे कित्याक म्हळ्यार तुजी कांय प्राय व्हडली न्ही त्या टायमार न्ही गे 23 वर्सां तुका काजार जाल्लें न्ही गे 11 वर्सां घोव सांगाता तुजी येयली 34-35 वर्सां प्राय व्हडली कांय प्राय न्ही ह्या प्रायर म्हळ्यार एक लेपरा एक सडन घडटाना मुखार वाडदिसांतल्या जाता न्ही गे आनी त्या वेळार तुका मागणी केल्ल्या समाधान भोगलें तुका एक बार देविल्ल्या भशेन जालो न्ही गे उपरांत तुवें हांगा येवंक सुरू केलें वय मागीर इल्लेशें कुटाम म्हळ्यार कालें कितें आयल्यार कालें म्हणटात की कितें म्हणटात की इल्लें आलोचन केलें जाल्यार म्हाका अशें कितेंय मतीक समाधान आयलें वोस म्हणून बगलें हें म्हजें सांगाता म्हणून हें जालें मागीर हांव इल्लें इल्लें येवंक सुरू केलें मागण्याक येतलें आनी देवाचें उतार आयकूंक येतलें तशें म्हाका हांगा आयल्या उपरांत म्हाका मस्त हें जालें समाधान तूं आतां पयल्या फावटी बेतल सभेक आयली शंकरपुरान तुका हांगा पयल्या फावटी कसलो अनुभव जालो म्हाका पयलें म्हळ्यार पयलें कालें कितें म्हणून म्हाका गोत्त ना देवाचें उतार म्हळ्यार कालें गोत्त ना आमी आतां आमच्या घरा आमी बायबल दवरतल्या आयतारा वेतल्या इगर्जेक वतल्या व्हरून वतल्या हाडून येतल्या घरा देतल्या वर्सा ये पटी पुसतल्या आल्तार पुसतल्या ते करतल्या ताज्या भितर कालें आसा म्हणून कांय गोत्त नातलें बायबल आसलो भितर कालें गोत्त ना आतां हांगा आयल्या उपरांत ते सोडयतना तांचे उतार एक हें करतना ते उतार म्हजे कडेन उलयले बरी एक उतार म्हाका एक टच जातले
एक समर्पण दी जिवीत समर्पण दी म्हळ्यार संवसारांत कले येना तशें तें म्हाका उतार ताका म्हाका बुजवण मेळ्ळी तशें देवाक हांवें स्विकार करूंक म्हणून आलोचन केलें. म्हळ्यार देवाचें उतर तें उलोवचें न्हू, कित्याक तातूंत जीव आसा. देवाचें उतर म्हणटा देवाचें उतर जीव हे आनी क्रियात्मक म्हणटा. इब्रियाच्या स्वर ते परत आमी इब्रियाच्या बुकान आमी पळयता 4:12 देवाचें उतर जीव हे आनी क्रियात्मक म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार त्या उतरान जीव आसा. कित्याक उतार जावन आतां जेजू क्रिस्त अनेक नांव जावन आसा उतार न्ही. जुवांच्या पयल्या वसरांत 1-2 उतार सांगता वेळा करप पऱ्यो शब्द आसलो तो शब्द देवा सांगलो शब्द तो शब्द मनिसाने संवसाराक आयलो म्हणटा. शब्द उतारच शब्द म्हळ्यार तो उतारच जेजू क्रिस्तांवन आसा आनी तो तुज्या कडेन उतरां मुखार उलयतालो. त्या देखून तें तुका उलयल्ल्या भशेन तुका जातालें आनी तुका तें समजतालें. उपरांत ताचे उपरांत म्हाका हांवें त्या दाळा चिंतलें नीज देव कोण म्हणून समजणी म्हाका जाली. आनी हांव घरांत वचून बायबल वाचतलें हें करता त्या दाडा म्हाका देव म्हज्या सांगाता उलयतलो. ताचे उपरांत हांवें म्हळ्यार हांगा बेतल सभेक येवन तें उतार आयकून कितल्या तेंपा उपरांत तुवें जेजू स्विकार केलो? हांव 2004 येवंक सुरू केलें. 2003 म्हजो घोव सरुलो. 2004 आयलें. ताच्या उपरांत 2005 सप्टेंबरांत हांवें जेजू क्रिस्ताक स्वंत जावन अंगिकार केलो, स्विकार केलो. त्या उपरांत पवित्र स्नान जालें तुजो? वय त्या दाळाच हांवें 2005 पवित्र स्नान करून गेलो. 2005 तुवें बापाचे पुतळे पवित्र पवित्र स्नान. वय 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 हां. तुवें मात्र काणी गेलें जाल्यार तुजी ल्हान भुरगीं न्ही गे तुवें कांय फाटीं मुखार चिंतूं न्हय पळय. आतां कित्याक म्हळ्यार हें सगळें सोडून आतां म्हजें सगळें कुटाम म्हळ्यार आसा, व्हडलें कुटाम आसा. हें सोडून हांवें जेजू क्रिस्त स्विकार केला कांय घरा समस्या प्रॉब्लेम जायत गे म्हूण कांय तशें चिंता पयलें गे ना. पयलें हांगा येवच्या पयलीं हांवें आलोचन चिंतलें हांवें. म्हळ्यार म्हाका त्या दाळ हांगा आयल्या उपरांत मस्त अपोजीट म्हणजे कुटुंबांत हांव आयलें. म्हज्या आवयच्या म्हळ्यार म्हज्या भयणेन जावन तूं थंय वेताय हिंगा वेताय तशें अशें म्हणून. जाल्यार म्हजे सासू मायन कांय हें करूं ना म्हाका वचनाका तशें वचू तुका मतीक समाधान जाल्यार वचू. हांव आयलें येतेलें भुरग्यांक खणगून येतेलें येना. हांवें त्या दाळा हांवें फाटीं पळोवंकूच ना, चिंतूंकूच ना. कालेंय जावं दी, कोणीय भायर घालून दी, कितेंय करून जेजू म्हज्या सांगाता आसा. कोणीय म्हाका कांय करूंक निर्धार तो स्थिर केलोय. वय वय म्हळ्यार कितेंय जावं दी कितेंय वचून दी जेजूक हांव धरता, जेजूक हांव सोडिना म्हणून. कित्याक तुज्या जिवितांत कश्टा मदें देवान तुका समाधान दिल्लें. इतल्या म्हळ्यार दुखाच्या परिस्थितींत आसतनाय तुका देवाचें उतर सांगता न्ही गे म्हळ्यार मनशाचें समाधान हें तत्कालाक. मनीस एका तुका आतां कोणी कांय तुका तुजें दूख आसल्यार तुका ल्हानशें बुजवण दिना अशे शिवाय म्हणजे दुसरें कितेंच करूं जायना. जाल्यार देवाचें उतर आमकां सांगता न्ही गे जुवांच्या 14व्या स्वरांत 27 उतर सांगता शांती हांव तुमकां दिवन येता, म्हज्या आसली शांती तुमकां दिता, संवसाराची शांती दिवंक शकना म्हणटा जेजू. कित्याक म्हळ्यार ताची शांती ताचें समाधान आमचे भितर येत जाल्यार आमच्या जिवितांत जावचें परिवर्तन दुसऱ्या कोणाकय जिवितांत पळोवंक आमकां साथ जायना. मागीर त्या देखून तुका एक पयलेच तुका सुम्यान आपडलें. कित्याक म्हळ्यार पावल सांगता हे कडेन मागीर आवयच्या गर्भांत जावनूच देवान म्हाका सुम्यान म्हाका आपडला म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार जावंक पुरो तुजी प्राय 34 घोव सरला, हें सगळें तुवें सणलाय, सगळें तुजें लॉस जालां, नश जालां. आनी त्या टायमार तुका जेजून आपडलें. कित्याक म्हळ्यार देवान आपडचो एक वेळ आसता. एक मनशाक एका वेळ आसता. थोड्या जाणांक देव जैलांत आपडटा, थोड्या जाणांक बेड्डार आसता सीक आसतना आपडटा. ना त्या संदर्भात देव एका मनशाक आपडटा. आनी ताचो उद्देश जावन आसता कसो म्हळ्यार ताजे उद्देश तुज्या विशयान उद्देश आसता तुज्या विशयान ताची आलोचना आसता. कित्याक म्हळ्यार तुका आपडचें काले तुका ताणें आपडचें आतां संवसार हजारांनी लाखांचो करोडांचो लोक आमी पळयता सगळ्यांक कितें वापरना. कित्याक म्हळ्यार सगळ्यांक कितें वापरना आमी पळयना. कित्याक आमच्या मुखार कितले जाणां मरतात न्ही, कितले जाणां पडटात मरतात, एक्सिडेंट जाता, त्या नाना तरेन मरता. तांकां तें वापरना. कित्याक ताची आलोचना आमकां गुंतना, ताचे उद्देश आमकां गुंतना. जाल्यार ताचे उद्देश आमच्या विशयान तुज्या विशयान आसात. त्यातून तुका ताणें आपडला आनी तुका ताणें सक्सेस करचें ताणें तुका आपडला न्ही. आनी तुका आपडलें ताणें स्ट्रॉंग आपडलें न्हू. कित्याक म्हळ्यार जायते तेन्ना पळयता तूं आतां सांगलें एक फावटी म्हाका रूस मेळ्ळी, एक फावटी हांव सभेक आयलें, हांवें निर्धार केलो कोणी कितेंय सांगून दित हांव आनी फाटी पळयना म्हूण सांगून. आनी तो निर्धारान स्थिर रावली. आतां कितले वर्सां जालें त्यो सम्या सोदून काडलें
आतां 13 वर्सां 13 वर्सां हय, जाली 13 वर्सां हांव सोम्याच्या पांयातळ तो आसाय आनी सोम्याच्या पांयातळ आसून तो एक स्थिर रावले न्ही देवाची तारी म्हणटा नांगराक हात दवरून फाटी पळत असलो देवाच्या राजाक योग्य न्ही म्हणटा. नांगराक हात दवरून फाटी पळयतलो म्हळ्यार एक फावटी आमी क्रिस्ताक आमी स्विकार केला परतून आमी फाटी सरता जाल्यार आमी सर्गाच्या राजाक योग्य जायना म्हणटा पळयत पुस्तक न्ही. त्या देखून तुवें नांगराक हात दिलाय आतां 13 वर्सां जावन तो क्रिस्ताच्या फाटलो वगैरे आसा फाटल्यान नुस्तें आसाय न्ही. हाच्या मदें जायते तुवें निंदा आयकले जायतांनी तुका सांगलां न्ही जावंक पुरो जात सोडलाय धर्म सोडलाय तुका कुटाम ना तुका समाज ना तुका तें ना हें ना न्ही. आनी धार्मीक वडील म्हणटा तुका फोंड ना तुका तें ना हें ना अशें सांगतात न्ही. हें पुरा आमी आयकाचें कित्याक म्हळ्यार आनी जायते म्हणटात तुजीं नांवां काडटा हांगा दोन सांगून न्ही. हें पुरा जायचें कित्याक म्हळ्यार आतां म्हज्या दोळे मुखार मस्त पळयलां प्लेबॅक कित्याक म्हळ्यार आमचो लोक जायते कडेन म्हळ्यार वचूंक नाका जाल्ल्या जाग्यार वता मंत्रावताली घेवता. फाटल्या तेंपार हांवें पळयलें एकलो क्रिस्तांव भाव ताका हांगा ताजें एक शॉप एक इनॉग्रेशन करूंक घाल्लें. ताणें राती एका भटाक हाडून पुरा पुजा केली सकाळीं धर्मीक वडीलान मागणें केलेलें. हें पुरा तें दिसना हें पुरा ताका कांय तें फरक पडना. तो एक मनीस आया सांगतेना सुटोन आत्मीक सभेक गेलो की तर सगळ्यांक जाग जाता सगळे दोळे उक्तेकन पळयतात मागीर येवन विचारता खंय गेलें कित्याक गेलें कोणें सांगलें कोणा कडेन विचारून गेलें हें पुराय विचारतात. बाकी तुका खंयी वचूं तूं कोणाचे प्रोग्रामाक वचूं खंयच्याय पुजेक वचूं कांय खा कांय वच हें कर हें कितेंय कर आनी खंयच्याय परिस्थितींत तूं त्या धर्मीक केंद्राक वचूं कोणी विचारना. एक मनीस ह्या सगळे सांगतना सुटोन क्रिस्ताला गेलो तर सगळ्यांक जाग जाली थंय कित्याक गेलें जात सोडली धर्म सोडलोय तें सोडलें हें सोडलें म्हणून ती बेस्टावनी जाल्यार आमचे एक देवा सोम्यास आमचे उद्देश आसा काय म्हळ्यार ह्या संवसारांत ह्या पथकांतल्यान आमकां तेन्ना भायर काडचें ससनाचें कोणान आमकां भायर काडटा आनी ताजें ससनाचें राज आमच्या खातीर तो तयार करून दवरला तेन्ना न्ही. राज ते सकाळीं दिता म्हणून सांगूना कोण ताका फाटलाव करता तें ताका राज आसा न्ही. जेजू क्रिस्त संवसाराक आयलो मुख्य उद्देश काय फातकी आसले आमकां फातकान सोडोवच्या खातीर आनी ससनाच्या मरणांतून आमकां बचाव करच्या खातीर आनी ससनाचें राज सर्गीचें राज आमकां दिवच्या खातीर ह्या संवसाराक तो आयलो न्ही. त्या देखून आमी फातकी आमी नितीवन कोणूच न्ही. त्या देखून तुज्या फातकान फाताक वळखली जेजू स्विकार केलोय पयस नान तुवें खाण गेलोय क्रिस्तांत तें वाडोवन आसाय न्ही. ताच्या मदें जायते तुका लोकां जावन आयले कुटुंबा स्वता मनशान जावन न्ही जाल्यार तें सोसून तूं क्रिस्ताचो फाटलाव करनासा देवा करगा कित्याक म्हळ्यार तेंय आसचें न्ही. तेंय आसचो संतोश तें आसल्यार समाधान ह्या संवसारांत कोणूच दिवंक शकना आमच्या कुटुंबाची दिवंक शकनात जावंक पड आमचे पयशे आसूं पुरो आमच्या कडेन गिरेस्तकाय आसूं पुरो आमचे जायते सगळें संवसार सगळें आसूं पुरो जाल्यार क्रिस्त आमच्या सांगाता ना जाल्यार आमचें सगळें लायफ झिरो. फाटल्या तेंपार हांव एका धार्मीक वडिलांची साक्ष आयकतालो. साक्ष अशी जावन आसली तो म्हळ्यार 14 वर्सां कोणा तांच्या हातूंत शिकिल्लो धर्मीकपणाचें ताणें शिकाप जोडलें आनी शिकाप जोडलें तर धार्मीक रितीन तो आसलो ताजें म्हळ्यार आत्मीक सांगता ताका गुंतून येतलें आत्मीक सांगता देवाच्या उतरा विशयान ताका तितलें गुंतून येतलें उतर दितात ते तांच्या सभेनी तांच्यात उतर दिताले जाल्यार देवाच्या उतराची सारकी तांकां वळख नाशिल्ली. अशें आसतना तो एका लायकांचे मिटींग वतना ते लायक काणी करता म्हळ्यार त्या लायकांत त्या धर्मीक वडिलांची एक रेतीर आशिल्ली आनी तो एकलो लायक भुरगो एक हेड प्रायस तो त्या रेतीन उलयतालो देवाच्या उतरा विशयान आनी उतराचें उलयतना एक टॉपीक आयलें जें सैताना विशयान ताका तें म्हणालें सैताना विशयान उलोवंक ना सैतान ना अशें म्हूण सांगून आनी ते लायक भावान काणी घेता म्हळ्यार सैतान आसा म्हण हांव हांगा दाखयता अशें म्हूण सांगून देव ताणें मागणें करून स्टार्ट करतना थोडें धर्मीक वडील काम सुरू जालें. तर ह्या मनशान ह्या धर्मीक वडिलान पळोवन काणी केलें ओ सामान्य एक लायक मनीस सामान्य एक व्यक्ती हो आचाड इतलो पावर आचाड इतली सकत असल्यार तर आमी धर्मीक वडील जावन इतलें आमी शिकोवन आमच्या कितें पुरो जायना म्हणून तें जावन ताणें पळोवन ताजें जिवान परिवर्तन जावन
ताणें मागीर क्रिस्ताक स्विकार केलो. सोम्याच्या पांया ताणें मागणें उपास करून ताणें तेणें देवातून जण घाण गेलें. आतां सोम्याची सेवा करना आसा तो देवाच्या उतार तो दिवन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी जायते पळयता कित्याक म्हळ्यार संवसारांत आमी कितें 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 करना आसा जाल्यार समाधान ना. सगळें आमी जोडटा, मान स्थान ही सगळें आमी जोडटा जाल्यार मनशाच्या जिवितांत समाधान ना. तें समाधान दिवचें एकल्यान मात्र कोणें जावन आसा? जेजू क्रिस्तान. कित्याक ताणें तें बसयना म्हज्या आसलें समाधान तुमकां दिता म्हूण. तें समाधान तुका आयलें निमती तूं सगळें सोंसून व्हरून तुका कुरपाय सोम्यान दिली न्ही गे. आतां उपरांत तूं मुखार वताना पळय. आतां तुज्या घोवाच्या घरांत तूं आशिल्ली की भुरगीं ल्हान आसतना तुज्या आवयच्या घरा गेली? ना, हांव गोवाच्या घरांत आसलें. हय, हांगा ते भुरगीं व्हड जाले, शिकोन हाडले. मागीर म्हजो चेडको 10व्यांत आसतना ताणें जेजू क्रिस्ताक स्विकार केलें. म्हजें चेडूं 8व्यांत आसलें ते दाडा. दोग जाणांनी वट्टूक जेजू क्रिस्ताक स्विकार केलें. आमी कुटाम जावन जेजूक स्विकार करना आनी मागण्याक येवन आसा आमी. या अच्छा मोदें आतां भुरगें जें शिकपाक आनी आदार आनी कोणें केलो? आदार म्हजे सासूमायेन आदार केलो. म्हळ्यार तेंच देवाचे उतार सांगता पळय, जेजू देवान तांकां आपण तांच्या मुखांत्र देवान म्हाका वय. म्हळ्यार हांवें चिंतूंकूच ना भुरगीं इतली एज्युकेशनाक पावतात म्हणून हांवें चिंतूंकूच ना. देवान तांकां बरें ज्ञानय दिलां आनी बरी बुद्ध दिल्या आनी कसली वायट संवय कसलीय ना. म्हळ्यार भुरगीं तशें त्या रितीन बऱ्या रितीन वाडोवन आयल्यात. म्हळ्यार ल्हान तावनूच हांव देवाक स्विकार करून तांकां आपोवन हाडटलीं चर्चाक. तशें देवाचे उतारय ती आयकतले न्ही गे. तशेंच ताणें कोणाची एक वायट कोणाच्या भुरग्यांची इश्टागत कलेय ना. इस्कालाक शिकप जालें, घर जालें. आतां हांवें हें केल्यार अशें मुखार उलोवचें कलेय ना, खंय वेचें कलेय हें ना. तशें ताणें मस्त हेल्प केलें. म्हज्या देरांनी हेल्प केलें शिकपाक. SLCन ती बरे मार्क आयले ताका. म्हज्या चेडक्याक फस्ट आयलो क्लासींत. वय मागीर ताणें PPCंत ताजें 11th आनी 12th केलें. तेंय बरें शिकप. आनी खंय इस्कॉलांत आजीक जाल्यार तेंचे सर आनी हें ताका तो आयलो म्हणटना ताका आपयतात. म्हळ्यार तितलो एक बरो कालतो जावन आसलो इस्कॉलांत जाल्यार. कलेय जाल्यार ताचे कडेन कले करचें जाल्यार ताचे कडेन सांगचें आहलें. आनी बरें एक्टीव जावन आसलो तो. आनी स्पोर्ट्सांत बरो हें आहलो. चेडूय तशेंच. आनी कोणी जाल्यार कोणाकय वळख ताका पयलीं आपयतात. आतां PPCन आतां आयल्यार ताजे सर ताका आपयतात, येवन उलयतात. आनी ताणें PPCंत आसतना मायसांत ताणें हें केलें IIT ताणें हें करतलो कोर्स करतलो. वय तशें ताणें सायन्स काण गेल्लें. IIT ताणें एग्जाम बरयली. तातूंत ताका रँक आयलें. रँक आयल्या उपरांत ताका इंजिनियरींग करूंक ताणें हांगा IIT धनबाद ताणें ताका थंय सीट मेळ्ळी. थंय सीट मेळून ताका पयले पयशे भरूंक आसले. म्हज्या सासूमायन दिले पयशे 40,000 मातशे दिले ताणें. बरें हेल्प केलां म्हज्या सासूमायन. म्हज्या देरांनी मस्त शिकपाक हेल्प केलां. मागीर थंय ताका स्कॉलरशीप आनी बरें मेळ्ळें. आनी ताणें पेट्रोलियम इंजिनियरींग केलें ताणें. वय तशें मागीर ताणें गव्हर्मेंट एग्जाम बरोवन आतां ताका गव्हर्मेंट INGC म्हणटात त्या ताका बरें काम मेळ्ळें. ONGC कंपनींत. ते डेहराडून म्हणून काम जालें ताका. आनी म्हजें चेडूं आतां BSc नर्सिंग करते आसा. शिकते आसा. लास्ट इयर फायनल इयर. खंय शिकते आसा? KMC मणिपालान करते आसा. ताकाय देवान बरें एक ज्ञान दिलां आनी बरी बुद्ध दिल्या. वय देवान तुका 2 मोतयां दिल्यान. वय मोलादीक मोतयां जावं दी. देव आशिर्वाद भुरग्यांक आशिर्वाद करूं दी. भुरगीं देवाचें तें वाडटें आसा. वाडटें आसा तेगे. एक कितें म्हळ्यार एक घोव ना म्हणून एक हें शिवाय जाल्यार उणेपण मात्र शिवाय जाल्यार देवान बरीं भुरगीं दिल्यां. आनी तांकां पळोवन म्हाका एक संतोश समाधान. हय खंडीत. कित्याक म्हळ्यार आजकाल आमी पळयता न्ही बाय कित्याक म्हळ्यार भुरगीं आवय बापाय आयकनात.
आवय बापायची उतर मिरवणोचें आनी नाना तरी वायट संगतीक बुडटात सिगरेट सोरो नाना त्या संगतीन आज आमी पळयता कित्याक म्हणल्यार इतल्यान जावन आसा कित्याक म्हणल्यार आवय बापाय भुरगीं बिलकूल आयकनात भारी उणें आतां तुजें भुरगीं पळयतना देवाक आर्गां म्हणटा कित्याक म्हणल्यार तर भुरगीं तुका दिल्यांत देव तांकां आशिर्वाद करूं कित्याक म्हणल्यार कित्याक आवय बापायक भुरगीं सन्मान करतात ते देव तांकां अभ्यासाक घालता म्हणटा पवित्र पुस्तकान त्या देखून तुका देवान बरीं भुरगीं जाल्यांत आतां आज काल आमी पळयता भुरग्यांक मागीर तांच्याच तांच्या तरेन मोबायलां कितें बायकां कितें म्हणजे आज कालचे भुरगे आवय बापाय बिलकूल काल जायना देखून देवाक आर्गां म्हणटा कित्याक म्हणल्यार तुजे दोनी भुरगीं दोन दिल्ले आतां ती दोगांय जाणां एक काम करते आसा आनी एकल्यान शिकते आसा न्ही ह्या वर्सा लास्ट इयर न्ही भुरग्यांनी कितें मुखार कांय देवाची सेवा करचें म्हणजे कांय तुजें कांय येवजन आसा की तुजें कांय आलोचन आसा की आलोचना आसा सेवा करी म्हळ्यार देवान आनी एक आमच्या उतरान पळयता एक एकल्यांक एक एक सेवा दिला म्हणून वय देवाची खुशी कशी गोत्तू ना देवान तांकां देवाची सेवा करीचे म्हणून देवाची खुशी आसल्यार देव गणिती तांकां सेवेक आपयतलो म्हणून म्हजें हें आसा म्हणजे उद्देश आसा देवाची तांणी सेवा करीचे म्हणून वय कित्याक देवाची उतर सांगता बेळ्या तेस्ट आसा वावरेड थोडेच म्हाका बेळ्याचे धन्याले धाडचे आपल्या शेतान वावरेडा म्हणून कित्याक म्हणल्यार संवसारांत जायते बेळे आसा आत्मीक बेळ लुवच्या खातीर जायतो काय म्हणटात वावरेडे उणे आसात त्या देखून सोम्याक वावरेडी जाय कित्याक जायते जाण आमी पळयला देवान मस्त लोकांक मस्त जाणांक आमी पळयलां व्हड व्हडल्या कामार आसल्यांक तांचे कामां करच्या जाग्यार तुमी तांकां आपोवन न्हू ताणें काम सोडून सेवेंत सेवाक जावन जायते लोक आसा कित्याक सोम्याक आसा कित्याक म्हणल्यार सोम्यान कोणाचे दीस गेल्यार सोमी तांकां सोडिना खंय आसल्यार त्या देखून बरेंच कित्याक म्हणल्यार तुजी बरें आलोचन आसा कित्याक देवाच्या सेवाक भुरग्यांनी वचपाचें कित्याक म्हणल्यार सेवा करची कित्याक म्हणल्यार ह्या संवसार सगळें वर्तें काम जावन सगळ्या कामाचें वर्तें काम जावन आसा सोम्याची सेवा न्ही आतां ह्या संवसारांत आमी खंयचेंय व्हडलें काम केल्यार ताका आमकां प्रतिफळांगत मेळटा न्ही कितलें व्हडलो काम केलें जाल्यार ताका सांबाळ म्हयन्या दिवन सोडटात जाल्यार सोम्याच्या शेतान आमी काम केलें जाल्यार हांगा सांबाळ आमकां मेळना आमकां सांबाळ तें देव तयार हय त्या देखून बरें कित्याक म्हणल्यार जावंक पुरो थोडो तेंप सोम्याची खुशी आसतना काम करून दी न्ही आनी सोम्याच्या वेळा प्रमाणे सोमी ताका आपडून दी सोमी ताच्या सेवेन ताका उपयोग कर दी म्हणून आमी मागया कित्याक म्हणल्यार देवान कितलो ताच्या विशयान देवाचें आलोचन आसा आमकां वता देव उतर सांगता तुमच्या देवाच्या मध्ये एरेम्याच्या आमी पवित्र पुस्तकांत म्हणटा एरेम्याच्या ग्रंथान पळयता तुमच्या विशयान असलें म्हजें आलोचन तें बरें आलोचन म्हणटा सोमी आनी कित्याक ताच्या भुरग्यांच्या विशयान केदाळे तो वायट आलोचन सोम्याचें करना कित्याक ताच्या भुरग्यांच्या विशयान केदाळे बरें आलोचन सोम्याचें आसता त्या देखून जावन दी सोडून दी देव ताका मुखल्यान सोडून दी बाय आतां तुजें आतां जावं तुवें सांगलें आतां तुवें क्रिस्तांत येवन तुवें सुमार 13 वर्सां जावन जालीं न्ही 13 वर्सां जावन कशें चलता तुजें जिवीत आतां बरें आसा हाच्या मदें खंयचें तुका दूख बगिल्लें आसा की ह्या जिवितांत एक जिवीत नाका म्हूण सांगलें तसलें परिस्थिती आयिल्ली की म्हळ्यार पयले इल्लेशें म्हळ्यार मस्त म्हळ्यार देवाता आयल्यार तितलें एक हें नातलें आतां कांय तोंदरे ना इल्ले मदें देवाच्या उतरान आमी वाडोवन येता कित्याक आमकां देव सतत आयिल्ल्या कूड क्रिस्तांत आयिल्ल्या कूडले आमकां सगळें मेळटा सगळें कळटा म्हूण सांगूंक जायना कित्याक म्हणल्यार एक भुरगें एक आवयक जल्माल्या कूडले ते ल्हान जावन दुदान वाडोवन येवन मागीर हळटार घट खावन मागीर ताका घट खावचें ताका मागीर रूच ताका कळटा न्ही तेच प्रमाणे आमी आत्मीक जिविताक घेवन येतना आमकां सगळें कळटा म्हूण सांगूंक जायना इल्लें कळन मागीर आमी घट जावन येतना मागीर आमच्या जिवितांनी आमी स्थिर रावूंक जाता न्ही हय ल्हान आसतना आमी बच्चाक येतना आमकां सगळें कितें कळटा म्हूण सांगूंक जायना न्ही तशें आतां कशें आसा आतां व्हडना म्हाका मस्त संतोश खुशी आनी मागण्या ते आसता देवाचे उतार आयका ते आसता आनी हें काले कोणय मेळ्ळ्यार म्हज्या विशयान हांव सांगता आसा देवान कशें आमकां हें केलें म्हज्या भुरग्यांक कितलें बरें केलें आनी हांव कशें आसलें कशें जालें पुरो हांव सांगते आसा म्हज्या कुटुंबांत सांगते आसता आनी कोणी मेळ्ळ्यार आमच्या शेजारा सांगते आसता हांव
अशें मागण्याक वेता आनी देवान म्हाका बरें केलां म्हज्या भुरग्यांक बरें शिकाप दिलां बरें काम दिलां बरें ज्ञान दिलां आमकां मस्त आमच्या कुटुंबान मस्त संतोश आसा सांगते आसता हांव. वय जावं दी वय तुजें कितें मरे देवाची उतारे सांगता इजाया प्रवादी ग्रंथांत 55 चॅप्टरांत आकाशांतून भुमी पडलो पावस भुमी तणकन फळ दिल्ल्या शिवाय ते व्यर्थ रितीन पाठी वचना वय त्या देखून देवाचे उतर म्हणटा म्हज्या तोंडांतून बायसरलें उतर आपलें कार्य केल्ले शिवाय म्हज्या लागीं व्यर्थ रितीन पाठी येना म्हणटा स्वामी. वय आमी काल आमी आमचे इतलेंच काल आमी हेरांक देवाचे उतर दिवचें आमचें काम जावन आसा उपरांतलें काम स्वामी दें करता न्ही गे. आतां खंडीत तुजी साक्ष तूं लोकांक दितना खंडीत तूं देवाचे उतर तुका स्वाम्यान कितें केलां तें साक्ष दितना उपरांतलें काम देव तें करता. जावंक पुरो एक थोडी हांव सांगचें गजाल हांवें चिंतचें थोडीं बियां आज गेल्या 2 दिसांनी किर जातात थोडीं बियां आज गेल्याक 10 वर्सां उपरांत किर जातात. कित्याक मरे हें हांवें म्हज्या दोळ्यान हांवें पळयलें कित्याक मरे आमी पळयता इरवळ म्हणटात न्ही इरवळ ते भुमीक पडोन कितलेक वर्सां उपरांत ते किल्लोन येतात ताका कितलींक वर्सां लागतात. थोडे बियो आज गेल्ल्या 2 दिसांनी ताका मुंग येवन जाता. हिरवळ आसात पळय ते धरणी पोंदा पडोन कितलेक वर्सां उपरांत ताका ते रूख जावन येवचे. ते देखून थोडे जाण हिरवळा बरी आसता ते थोडे जाण 2 दिसांनी किल्लोन येवचे बियां भशेन आसतात. आमचें काम कितें तांकां दिवचें देवाचें उतर आमी दिवचें काम बाकीचें सोम्याचेर सोडचें. हय आतां तूं तुजी स्वार्थ देवाक सोम्याक तुजी साक्ष दिते आसा न्ही जिणेन तुका संतोश देवान खंडीत दिला न्ही गे. बाय मुखार आतां तुज्या विशयान कांय सोम्याची आलोचना आसा की. वय म्हळ्यार आतां आमी संवसारांत मस्त पळयता कुटुंबान समाधान ना न्ही तुज्या विशयान आतां तूं मागण्याक येताना देव तुज्या विशयान उरलें लागी तुवें मुखार अशें जायचें अशें खरें म्हूण सांगून तुका खंयची आलोचना आसा ह्या सेवका मुखान तुका कितें प्रवादन आसा गे. प्रवादन आसा म्हळ्यार देव तो मागण्यांत म्हाका हें करता म्हणून सांगला म्हाकाय आशा आसा देवाची सेवा करीचे आनी देवाक खातीर हांवें काम करीचें म्हणून म्हाकाय आशा आसा. देवान उपयोग हांव मागणें करना आसा देवा तुजी खुशी कशी हांवें कालें करीचें कितें करीचें तुजे खातीर हांवें कालें करीचें म्हणून देवा खातीर हांवें जियेचें म्हणून म्हजी आशा आसा उद्देश आसा. वय म्हळ्यार कालें तरी सोम्याची सेवा करीचें म्हणून वय वय वय. मागीर खंयचे रितीन तूं सेवा करूं आशेताय. आतां स्टार्टींग म्हळ्यार लोकां खातीर हांव मागणें करते आसा लोकांनी देवाक हें करीचें सोम्याक स्विकार करीचें म्हणून आतां काल मागणें करून मागण्यारूच आसा आनी स्वार्थ सांगते आसा देवाचें उतर सांगते आसा आनी देवाक आराधन करते आसा. मस्त संतोश जाता देवाक आराधन करतना देवाक स्तुती करतना देव मस्त रितीन म्हळ्यार कले दूख कले हें आयल्यार चिंता पायले देवाक केदाळ आमी आराधन करता गे ते कले आमकां हें जायना. आतां कले आतां मनीस सहज पिडा येता कश्ट येता दूख आसलेंच कले आतां इल्लेशें ल्हान जालें तकली दूख गी पोट दूख गी तें कालें येता लोक वेता हाका डॉक्टर लागीं वेता जाल्यार हांवें एकच देवा कडेन मागचें देवा तूं जावन आसाय डॉक्टर तूं हें वखद दिवंक वैद्य जावन आसाय तुवें तो गूण करीचें. देवाक आराधन केदाळारी आराधन करते आसता देवा कडेन मागते आसता कले ल्हान ल्हान आयल्यार देव गूण करता. म्हळ्यार तूं खंयचेय समाज ल्हान ल्हान आयला तूं वय वय ताजे सोम्या कडेन मागून परिहार काणी वय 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 त्या रितीन देव तुज्या जिवितान काम करते. वय वय वय. बाय ह्या आतां तुज्या जिवितांत क्रिस्त तें येवच्या पयलें आनी क्रिस्ता ती आयल्या उपरांतल्या जिवितांत व्यत्यास सांगशे गे. तेन्ना क्रिस्त स्विकार करच्या पयलें मस्त म्हळ्यार समाधान नातलें कश्ट म्हळ्यार एक हें एक नातलें ಒಟ್ಟುಗು वेतेल्या इगर्जेक वेतेल्या येतेल्या एक संतोष नातलो समाधान म्हळ्यार माया मोग आसल्यार एक कश्ट म्हणून समाधानंत ना. कालें केल्यार समाधान ना हें ना कालें केल्यार तें ना हें ना इल्लेशें माया मोग उणें जाता तशें.
क्रिस्तांत हांवें खंय हांव आयलें गे मस्त बदलावण म्हज्या जिवितांत जालें आतां कळ्ळें आतां एक आतां सासू मांयक जावं दी कोणाकी जावं दी एक हें करचें माया मोग करचें आनी एक कुटुंबांत समाधान संतोश आतां कालें ना जाल्यार आतां तें ना हें ना जाल्यार एक वंदवून वचचें एक देवान ते एक कृपा आमकां दिल्या मस्त बदलावण आयल्या पयल्याचें की मस्त हें जालां पयलें चिंतलें कश्ट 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 म्हणून आतां ते कश्ट म्हणल्यार हेंच ना आतां जाल्यार एक विशय पळय कित्याक म्हळ्यार आतां घोव सरतना घोव तुजें सांगात आसलो जावंक पुरो तो जोड नासलो तुमी हें करतना कुटाम सोरो नासलो आतां तुजीं घर भुरगीं आतां कामाक सर्वान कितले दिसतले भुरग्यांक तुज्या आतां म्हजो चेडको कामाक सरवून आतां तीन म्हयने जाले 3 म्हयने म्हळ्यार आतां घोव सरोन 13 वर्सां चड जालीं न्ही गे 14 वर्सां जालीं ह्या 14 वर्सांनी तुवें कशें जिवीत सारलें कित्याक तुज्या भुरग्यांक काम ना दोगी भुरगीं शिकोन आसात तुका कांय भुरग्यांक काम ना न्ही गे आतां त्या भुरग्यांक आतां ती जावंक पुरो ती फीज आनी ती दितात आतां तुजें जिवीत सारिचें न्ही गे ह्या 14 वर्सांनी सोम्यान तुका विशयश्री तुका घालें गेलां तुका राखोन व्हेला म्हळ्यार आमचे म्हाका म्हळ्यार आमच्या वांट्याक इल्लो जागो आहलो तांचो माड आनी आहले तशें ते माडाचें काम करन आनी हें करून कशें म्हाकाच गुतू ना इतलीं वर्सां कशें देवान चलयलें म्हणून आतां काम करतलीं कोणी नात पळय वय कोणी नात देवान खंयच्या अद्भुतायेन कशें येद्दोळ म्हणजे हांवें तें चिंतू ना कशें जिवान वता म्हणून ते एक अद्भुत रितीन देवान येद्दोळ मसीद चलयला कांय उणें पडना कांय उणें पडना जेवणा कणाक कांय ना खंयचें ना देवान अद्भुत ना नातल्या परिस्थितीर देवान आमकां चलयला ते चिंतूंकूच उणें पड म्हणल्यार बघाना कांय ना जाल्यार असल्या भशेन खाली म्हणून कांय केदळार येना कळोना हय आतां तुज्या सासू मांय सांगात तसा गे वय म्हज्या सासू मांय सांगात तसा ते बरी करून पळयता म्हळ्यार आमचे वांटे जाल्यात म्हणजे देराच्या घरा आसा ती आमी ओट्टूक सांगता म्हळ्यार येवन पळोवन वांटे म्हणजे घोव सरल्या उपरांत 2004 वांटे केल्यात ते वय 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 जागो आसा आमकां तशें पुरा माड आनी पुरा हांव पळयते आसा देवान बरी भलायकी दिल्या वय तशें आमी म्हणचे आतां तुजो न्हवरो सरून 14 वर्सां जालीं आतां कोणाकी तुमच्या भुरग्यांक शिकते आसात काम ना जाल्यार देवान तुजें जिवीत कितल्या रितीन आशिर्वाद केला न्ही वय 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 तशें व्हरता कित्याक म्हळ्यार जायते जाणांक आमी संवसाराचें सांगता पळयता संवसार लोकां पळयतना आतां घोव ना जोडटालो कोणी ना तें टेंशन त्यात एक चिंतपान पिडा नाका जाल्ले समस्या न्ही कोणी पिवण्याक गुलाम जाता आनी कोणी खंयच्याक गुलाम जाता हे नाना ते प्रॉब्लम्स हे कुटुंबांनी पळयता क्रिस्तांती आयल्या पण तुजें कुटाम जावं ती देवान एक आशिर्वाद केला ह्या खंयची संवय ना खंयचे न्ही गे आतां जायते लोक पियेता तंबाखू बिडी सिगरेट पान हें आनी पुरा वळख जाल्यार तुका तें खंयचें सोम्यान तांत वचून सोडूना न्ही गे पळोवचें कित्याक आमी आयज संवसारांत लोकां पळयता आमी कित्याक म्हळ्यार जायते आमी पळयता म्हळ्यार खंयच्यानातल्या खंयच्या गुलाम जावचें ताका वळख जावचें पान जावं दी आनी दादले जाल्यार सिगरेट ताका नाका जाल्यार वळख जातात जाल्यार क्रिस्तांती आयिल्ल्या भुरग्यांक हयल्यान परत देव वचून सोडिना न्ही तांकां जिवीत आशिर्वाद करता आमी पळयता ओके भाई तर आतां तुजो भुरगो तें आतां कामाक जॉयन जावन 3 वर्सां जालीं चेडूं शिकता 3 म्हयने जालीं चेडूं शिकते आसा हय जावं दी देव तुमकां आशिर्वाद करूं दी बाय आतां तूं ह्या बेथेल सभेंत खंयच्या तरी एक्टिविटीजान आसा की तुका येवन आला गे वय हांव आराधनांत आसा वय आराधना आनी मागण्यांत हें करते आसा वय लीड करते आसा मागणे करते आसा आराधनांत भाग करते आसा आनी कले आसल्यार चर्चांत हें आसल्यार हांव भाग करता खंयचे मिटिंगांनी आसल्यार तूं येता न्ही वय वय ओके कशें जाता तुका म्हाका मस्त खुशी जाता हांव पयले आसरे टीव्हीन ती येवन प्रेयर आनी करतली दुसऱ्यां खातीर आनी म्हाका सेवकांनी सांगलां तूं मस्त जाणांक म्हळ्यार पिडेस्तांक तूं प्रेयर करचें तुका देवान तुका हें केलां म्हणून मोकल्या दिसांनी देणें दिलां म्हणून तशें देव
उपयोग करतलो आनी हांवें मस्त 1 वर्स 2 वर्स आसरे टिवीन अशें प्रेयरांनी करूंक आयल्या मस्त संतोश जाता देवाचे सेवा करूंक मस्त खुशी जाता म्हाका म्हळ्यार कितेंगी एक हें जाता प्रेरपण जाता कर आनी करया हय, हय. सोम्याक कालें तरी करीत करीजे कितें तरी करीत ओगो बसों जायना कित्याक ती सुडका तें समाधान तो संतोष आमच्या जिवितान दिल्ल्या उपरांत अनेक लाख आमी दिजे म्हणून आमकां भोगता न्ही आमकां भोगता म्हळ्यार देवा स्वत्म त्या रितीन आमकां चलयता न्ही खंडीत बाय आतां जावंक पुरो आतां मुखार या आतां तुका मागणेचें हें आसा न्ही तुजें आलोचन कितें जावं सोम्याच्या शेताक सोम्याच्या राजाक कितें करी जाय म्हण तुवें म्हळ्यार सगळ्यांनी देवाक वळखाचें म्हणून म्हजी खुशी सगळ्यांक म्हळ्यार जायते कुटुंबान समाधान ना आनी पिडा शिडा आनी आवय भुरगीं बापाय भुरगीं हांवें वळखनात सगळ्यांनी देवाक वळखाचें म्हणून म्हजी खुशी सगळ्या देवाचें राज सगळ्यांक हें जायचें मेळाचें आनी नाश जावन नजो आत्मो कोणसोय सगळ्यांनी सुवार्थ हें जायचें मस्त जाणां पिडेंत मस्त जाणां मोरते आसात देवाक वळखचें जेजू क्रिस्ताक स्विकार करीचे म्हजी खुशी तेंत कुटुंबाचें आनी देवाक वळखचें म्हणून देवाची सुवार्थ सगळ्यांनी प्रकट जायचे देवाक उपयोग जावचे मनशां जायचे देवाच्या राजाक कित्याक म्हळ्यार आमी पळयता न्ही जायते लोक आसा सत नेणांत तांणी करचें सत म्हण ती तांतूस वाडून येतात आनी आज तुवें पळयता आमी कित्याक म्हळ्यार पिडा तें हें नाका जाल्ले लोक बुडोवन आसा न्ही आनी हाच्या फाटल्यान जायते नाका जाल्ल्या कडेन धांवतात सतात हें येवन एखाद सतात हें क्रिस्तांत हें आयलां जाल्यार आतां आमच्या जिवितान पळय आमचें जाल्यार देवान आमकां जायते आमी पुरो समाजसेर आसले आसा डॉक्टर्स रिपोर्ट एका राती आसलो डॉक्टर्स रिपोर्ट दुसरो आसलो सोम्या लागीं गेले की सोम्यान कंप्लीट गूण करून सोडलें न्ही हें जायते साक्षी आमचे लागीं आसात म्हळ्यार सगळ्यांनी सोम्यात हें जें म्हळ्यार देवाची खुशी जावना देवाचे उतर सांगता देवान संवसार असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुता संवसारांत धाडलो ताका सत म्हणटालो असोय कोणाचोय नाच जायना म्हाका ताका ससना जिवीत मेळचें कित्याक म्हळ्यार सोम्या कोण सत मानता जेजू सत म्हूण मानता कोण क्रिस्तांव हांवें बाचवेक येता ताका ससना राज आसा ससनाचें राज देवान तें तयार करून दवरना न्ही हय आज मनीस देवाचें आनीक उतर सांगता म्हळ्यार एका मनशान सगळो संवसार जोडून आपलो आत्मा होगडायला कितें प्रयोजन घेवन देवाचे उतर आमकां पळयता कित्याक म्हळ्यार आत्मा होगडावचो म्हळ्यार आमी ग्रेस्तकाय जोडयेत भांगर शिंगार या नांव पदवी हें सर आमी ह्या संवसारान जोडयेत हें कितल्या दिसांक टेंपररी थोडे दिसांक मात पदवी एक दीस वता अधिकार एक दीस वता स्थानमान एक दीस वता ग्रेस्तकाय एक दीस वचूंक आसा हें सगळें संवसारांत आसतना वचूंक आसा जाल्यार हाचे पयलें आमी सोम्याक आमच्या जिवितान आमी घेता जाल्यार आमच्या सोम्याक आमच्या जिवितान आमी जागो दिता जाल्यार आनी ताच्या उतरा प्रमाणे जी येता जाल्यार आमकां राज ताणें बांदून दवरलां तें ससनाचें राज न्ही देवाचें उतर म्हणटा तें दूख ना तें रडणें ना तें विळाप ना तें दान किरलोडी ना तितलो सुंदर एक जागो आमकां सोम्यान तयार करून दवरला एखादा ताका तो नाका ताका आमी तिरस्कार करचें जाल्यार तो आमकां फोर्स करना सैतानाक तयार केल्या जाग्याक आमी वचचें पडटा पळय सांगता तें दान किरलोणी आसा तें बूक आसा खावंक ना तान आसा पिवंक ना तें उजो म्हणटा देवाचें उतर न्ही त्या देखून ह्या संवसारांत आसतनाच कित्याक म्हळ्यार लोक सांगूंक पुरो सर्ग कोणें पळयला यम कोण पळयलां आमी सांगून आमी पळोवना जाल्यार देवाचें सताचें उतर आमकां सांगता देवाचें उतर आमकां सांगता सर्ग आसा संवसार आसा म्हूण सांगूं या संवसार आसा सर्ग आसा यम कोण आसा आमच्या पवित्र पुस्तक आमकां सांगता आनी एक विशय तुका सांगता जायतो लोक ताका जात ना कात ना बसना क्रिस्त तें आयल्या उपरांत ताचें जिवीत बदलता क्रिस्त तें आयल्या उपरांत ताचें जिणींत बदलता एक समाधान एक संतोश न्ही एक सुडका तांच्या जिवितान पळयतना तरी हें देवाचें काम नासतना आनी कोणाचें काम जावनासता न्ही आतां एक मनीस मरणाचे रिस्केर आसता आनी सोम्यान ताका आपडल्या उपरांत जिवीत ताचें बरें जाता तर जायते डॉक्टर लागीं वचून डॉक्टर आज सोडले पीड आसता सोम्या लागीं येतना गूण जातात
ते देव ना म्हणून सांगून जाता की हां देव आसा आनी देव आमकां खंय मेळटा म्हळ्यार ताच्या उतरांत आमकां मेळटा न्ही ताचें उतर आमी वाचून त्या उतराक आमी जिवितान आमी घेता जाल्यार आनी ताजे उतर आमी जियेता जाल्यार ते खंडीत आमी सर्गीच्या राजा पावतना न्ही आपले बाय ह्या सर टीव्हीन दिवन जेजून म्हाका आपडलें हें तुमी साक्ष तुमी दिली खंडीत जावन देवान तुमचें जिवीत आशिर्वाद केलां तुमकां तुमचें कुटुंब आशिर्वाद केलां मुखार देव ताच्या सेवेंत ताच्या राजान तुमकां उपाय करून दी तुमच्या भुरग्यांक उपाय करून दी भुरग्यांक हे बरें भविश्य देव दिवन दी कित्याक म्हळ्यार देवाचीं भुरगीं जावन आसात आज तुजीं भुरगीं तीं जाल्यार आज तीं देवाचीं भुरगीं जावन आसात देवाची उतर सांगता जुवांच्या पयल्या अवस्वरान 12 येतार कोणें ताका स्विकार केलो की म्हणजे ताच्या नांवाचेर बावट दवरलो की ताका देवाची भुरगीं हक्क दिले आमी सांगता आज तुवें तुज्या भुरग्यांनी जेजू स्विकार केला आतां तुमी सगळीं देवाचीं भुरगीं न्ही आज आमी आमचो पप्पा वयर सारकें ना आसा म्हणून घेता न्ही त्या देखून आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं आनी ताजें रास कोणाक जावन आसा ताज्या भुरग्यांक जावन आसा त्या देखून देव तुमकां मुखार आशिर्वाद करून दी आनी मुखार तुमी सेवेंत देव तुमकां उपाय करून दी हां मागण्यांत जावन दी या सभेच्या नाना त्या देवाच्या राजा जाना त्या एक्टिविटीन देव तुमकां शक्तीन उपाय करून दी तुमी भुरग्यांक उपाय करून दी म्हणून आमच्या मागण्या जावन आसा आनी देव तुमकां लांबाव बळ भलायकी दिवन दी हां आसरे टीव्हीन येवन तुमची साक्ष तुमी दिल्यात खंडी जावन देवान तुमकां सोम्यान तुमकां आपडलां न्ही तुमकां आशिर्वाद करून देवानी मुखल्यास आनी आशिर्वाद करून तुमच्या देव उद्धार करून दी कित्याक म्हळ्यार आमचो देव उद्धार करचो देव जावन आसा सकला गावचो देव दी हां देव जेजून सांगलां हांव आयलां जिवीत दिवंक तें बरो नमतोवच्या मापान दिवंक आयलां म्हूण सांगलां तें जिवीत बरो नमतोवच्या मापाचें जिवीत देव तुमकां दिवन दी म्हूण आमच्या मागण्या जावन आसा बाय आमच्या मदें आयल्याक देव तुमकां आशिर्वाद करून दी मोगाचे आसरे टी वीक्षकांनो ह्या आसरे टीव्हीन दिवन जेजून म्हाका आपडलां ह्या विशयांत साक्ष दिल्या आमच्या प्लेवी बायेक तिची साक्ष तुमी आयकली खंयच्या रितीन तिच्या जिवितान कशें आशिल्लें जिवीत सोम्यान कशें ताचें परिवर्तन केलें म्हूण सांगून मोगाचें तुमच्या जिवितांत कश्ट दूख समस्या आसा जाल्यार तुमच्या जिवितांत आमकां कोणूच ना मुखार वाटच ना म्हूण तुमी चिंच्या वेळार सोमी तुमच्या सांगात आसा सोम्याक तुमचें जिवीत समर्पण करा जेजू सांगलां हे तुमी कश्टांतल्यान वजन येतना म्हजे लागीं हांव तुमकां समाधान दिता म्हूण सांगलां ते जेजू लागीं तूं या तुमी येशत जाल्यार तुमचें कुटुंब सोमी आशिर्वाद करता तुमचें कुटुंब सोमी उद्धार करता आनी खंयचें दूख आसलें खंयचें कश्ट आसलें ते हर एक कश्टान दुखान सोमी तुमकां सोडयतलो जावन आसा मोगाच्यान येदोळ पर्यंत आसरे टीव्हींत जेजून म्हाका आपडलें हे कार्यक्रम पळोवन आसात मुखार आनी एक कार्यक्रम येता म्हणसर आसरे टी व्ही विक्षण करा देव तुमकां आशिर्वाद करून थँक्यू